like, subscribe and get notified. Every year in the month of June, the much anticipated Mannar festival is celebrated by Goans, where people from both Hindu and Christian communities come together to pray and celebrate as one. It is observed on the second Sunday after the São João festival. People from across the state and neighboring states visit Goa to partake in the Mannar Khuris festival. Devotees from both communities pray to Christ and the Tulsi, exemplifying a harmonious blend of faith and tradition. गावचो आणि आम्ही सदांच हे आता हे फेस्त करता आमच्या मांडार. हे आमच्या मांडार हे फेस्त जुनाच्या म्हयन्यात जाता सांजाच्या दुसऱ्या आयताराक आणि आमचे फेस्त क्रिस्तांव कोंकणी सगळे मेळून आमचो गांव आख्खो मेळून करतात. हे हिंगा रिलिजियस कांयच ना. सो तेच मागीर प्रिजेत आसता तो 18 जाण. सो हे जे फेस्त करतात तेन्ना खूब जाण आमचे लोक गांवचे आरांबोल ते पयशिल्ले बॉम्बे पासून लोक येतात गोंया हिंगा फेस्ताक रावतात. 9 दिसांची नयनां आसतात. सो हिंगा खूब जाण आमच्या देवाचा चलता. सो तुमकां सगल्यांक अनेक वाटी हॅपी फिश म्हणटात. हे आमचे पयले 9 आहले टिचर्स आतां 18 जाले. ते खूब वर्सां बरयले तेंचे प्रिजेसीचें नांव बरोवचें पडटा आनी तेजे फुडें आतां नेक्स्ट इयर आमी ऑल वाड्यांतले प्रिजेंत आहा म्हण ते आमी सगळे वाड्याकार करतले फेस्त. त्या फुडल्या वर्सा आमची 25 वर्सां जाता. त्या कारण तुमी वाड्याचे हे करतले फेस्त करतले. तसे फेस्ता बोमायचे महाराष्ट्र सगळ्याचे सगळे महाराष्ट्राचे आख्खे बॉम्बेचे आख्खे गोवाचे सावथाचे पासून लोक येतात आनी कितें मागता तांकां सगळें मेळटा. ताका लागून आनी आवडटा. आयज आमी मोरजे गांवांत हांगा मांडावयले फेस्त आनी हे फेस्त सगळे आख्या गोंयान फेमस आनी गोंयच्यान सगळे आमचे गोंयकार हांगासर पांया पडोंक येतात, आशिर्वाद घेवपाक येतात. खरें बरें दिसता की दोनूय हिंदू आनी कॅथलीक दोनूय भाव मेळोन हो सण साजरो करतात. म्हणजे हेतून एकवट दिसता. एकवट ही अशीच फुडें आख्या गोंयकारांनी सांबाळून दवरपाची आनी आमी जाता तितले गोंय उदरगती वाटेन फुडें व्हरपा खातीर आनी देवाचे आशिर्वाद घेवन फुडें सर. Watch on Herald TV.